गोकर्ण क्षेत्र हे अगदी प्रसिद्ध क्षेत्र हांगा ईश्वरालय स्वयंभू लिंग आसा आणि तिन्ही त्रिमूर्ती आल्या एक असं स्थान म्हणून बी म्हणताचे. स्वयंभू लिंग कशें जालें की म्हळ्यार मागशी पुलस्त्य म्हणले एक नांवाचो ऋष आशिल्लो. तागेले बायलें नांव कैकसे. ती राक्षस कुलाची. ती मस्त ईश्वराला भक्तीने सदाची सकाळीची अणवाळ सहित तिने ईश्वराला पूज करची आणि नंतर ते कीर्तन घेऊन जाना पडत तिगेले दिवसाचे आहार घेवचे उरता करची तिने ईश्वराला भक्ती अशी उरका जाल्यार एक दीस कसो येता की म्हणारे इंद्रू कोणाका कळ नासल्यावर थंय येवन न्हू ते ईश्वरलिंग घेवन न्हू वचून सोडता. ही पाप हेर दिवस पूज करता म्हळ्यार ईश्वरलिंग ना ते खंय गेले बाबा ईश्वरलिंग म्हणून सोदती खंय मेळना तिका. ती कसं करता की म्हळ्यार थंयच एक मातीचे ईश्वरलिंग करता हाताना आनी ताका पूज करता. अशी ती सदां ते ईश्वरार माती लिंगा पूज करता आसतना एक दीस तिगेलो म्हालगड पूत दशकंठ म्हण ताका थंय येता. ते पुताक तिगेल्या 10 तंड जन्मता 10 तंड 20 हात उरताचे. तो मस्त मात्र भक्तो आवय म्हळ्यार ताका पंचप्राण अम्मा पांय पडता ती पूजे बसलो उरता पळयत तो अरे मी गेलो अम्मा माती लिंग पूज करता असा. तो विचारता अम्मा तू हे स्वर्णलंकेची राजमाता हे दशकंठाले अम्मा हांगा कसला काम कमी म्हणला आणि तू हे मातीलिंग घेऊन कसल्या पूज करता असा. तुका रत्न वैडूर्य माणिक्य घालून केले शिवलिंग नाव आहे तुगे लागी म्हणता. ती म्हणता ना रे पा गेले हांव सदां पूज करचे लिंग अपने आप खंय गेले म्हणून कळना अदृश्य येवन गेले ताका हांवें मातीलिंग करून पूज करता असा म्हण. तेन्ना दशकंठ म्हणता कस्सा ना मा तू बेगेल तसं पूतूर काडले रे अशी तू पूज करचे हांव तुका ईश्वराक घेवन येता हांगा आनीक ईश्वराक घेवन म्हणटा ना आवय म्हणटा कसो उलयता रे तूं म्हणटा. अरे हांव ईश्वरान नाशिल्लो कैलासवान घेवन येता तू तेन्ना सदां वचून ईश्वरा पूज करचे येत न्ही म्हणटा. आनी ती उतराक तो राखून राबना थंय कसो म्हणटा म्हण हांव सो पांय पडटा आनी ईश्वर तेगेले मनात संकल्प करता की हांव कैलासाला वचका म्हण. तो भारी तपस्वी तेगेल्या आंगांत हेजेर कडेन वच तसलें एक सामर्थ्य बी उरता. तो वचून कैलास पर्वताले वचून पावता. थंय गेल्यार तो प्रदेश इतलो छंद उरता म्हळ्यार खंयचेय लोकांनी ते पळयले बा जनांना ते जनांक ते एक म्हयन्यान आकर्शण करून तशें उरता. तांची ते रम्यता झड्ड तो शिकरू पळोवन तो आतां अख्खा हो कैलास पर्वत व्हरचो बरो म्हणून ते पर्वताक अशी ताका 20 हातान अप्प मारता आनी ते 10 माती उरता तागेली ती ताका अशी आदार सो दिवन हालयता. हांगा कसो येता तांकां तशें करच्या कशी एकदम हे तिनूय लोक हालताचे आनीक विष्णू वाहन कोण आदिशेषू तो बी तागेलो एक फण एकदम अशी हालत अशी झटकयल्यावर टू लोक स्वर्ग भूलोक टू लोक अशी मागशी मुखार गेल्यावर डबील कडेन तेन्ना पार्वती ती बी भिता एक म्हणटा कैलास पर्वत हालताच न्ही हाडालेले तशी ती घोल येवन निमगीता तुमी कितें हांगा वगी बसल्याची आमगेले कैलास हालता आसा तसं न्ही कर अशें बसल्याची कितें तुमी म्हणटा. तेन्ना ईश्वर म्हणटा काही ना प्रिये म्हगेलो अगदी अनन्य भक्त दशकंठ तो हांगा येवन न्हू हे कैलास हालयता आसा म्हणटा. तेन्ना पार्वती म्हणटा तो तुमगेलो अनन्य भक्त आमगेलो कैलास हालता आसा हांगा लोक भिवन गेले हांगा आशिल्ले लोक आतां तूं कसायपणे कर का म्हणटा. तेन्ना हो म्हणटा दावात जराशी ते कैलासाक कशी अडचिच्या कशी हे रावणान 10 मातयेनी ते 20 हात ते कैलास पर्वताचे सकलाक शिरकून बसताचे. ईश्वरान तो हात अडचिल तशी तागेलो हांगा रावण आले मातयेनीक हात ते शिखरा म्हणून अडचत वतात. तेन्ना रावण ते काणी का म्हणून जाण धरता हात काडच्या कशें किंच मारता
वद्दरता कसं केलं कडचे ना त्यांना तर बुद्धवंतर तू मस्त कुडले ईश्वराले स्तुती करच्या सो करता रुद्राष्टक सांगता रुद्रमहिमे सांगता लिंगाष्टक सांगता बिल्वपत्राचे बिल्वस्तोत्र सांगता जितले बी रावण ईश्वराले स्तुती करता की तितले रावण ईश्वर भारी खुश जाता हेचेर खुश जावन तो आतां दवरलेले हात काडच्या कशी रावण आले ते मात त्याने एक हात एकदम सरळ तर काढच्या येवका तशें जाता तेन्ना तो कान घेता आनी तागेले एक माती कत्रिशिता आनी एक हात आनी तागेले जान्हवी उरता न्हय बाय रुप्याचे हात आनी माती जॉयंट करून वीण अशी करता आनी तागेले ते जान्हवी ताका लावंक घे न्हू ते वीण वाजयताची ईश्वराले भक्तीन पद सांगची स्तोत्र सांगची कर अगदी तन्मय येते ईश्वरा स्तुती करता बसता ईश्वर खुश जावन पार्वती समेत ताका दर्शन दिता येवन न्हू ताका दशकंठा म्हण आपयता तेन्ना बी हो ईश्वराक येद्रा राबिल तेन्ना बी तागेली स्तुती करून न्हू ताका पांयपणी लाभता ईश्वरा तागेले बद्दल इतले खुश जाता की म्हळ्यार सांगचे शब्द कमी पडटले तशी तो म्हणटा म्हगेलो अगदी श्रेष्ठ भक्त तूं तुगेले भक्तीक हांव मस्त खुश जावन गेला तुवें हे तिनूय लोक हल्लो तशी लोकांक भंय दिसता तशी तूं वदरलें पूण आयच्यान तुगेलें नांव रावण म्हणजे म्हूण ताका आशिर्वाद दिता आनी ताका चंद्रास म्हणलें एक खडगो बी दिता हे घेवन जर तूं खंयीय गेला युद्धाक आनी तेन्ना तुका थंय जय मेळटा तूं केन्ना थंय हरना म्हूण सांगता आनी तूं कसो जाय तें माग हांव अगदी खूश जाला तुगे बद्दल तूं मागील तें दिता हांव म्हणटा तेन्ना हो रावण म्हणटा देवा हांव तुगेल्याक कसो मागचें म्हगेल्याक वट्टू आसा लक्ष्मी म्हगे घरची दासी अष्टसिद्धी म्हगेल्या घरा बागेला राखताची ब्रह्मो आमगेलो ज्योतिशी ते 30 कोटी देवत्या म्हगेले आज्ञाधारे कसाचे अग्नी म्हगेले वस्त्र मळता यम बी तशें हांव सांगिल्लें तशें आयकता इंद्र आकाशी जिंकिलो म्हगेलो पूत आसा इंद्रजीत म्हूण म्हगेलो भाव कुंभकर्ण तो तरी अगदी शूर आनी कामधेनूच म्हगेले आसा समुद्रा मध्येची लंक म्हणले का राज्य बी म्हगेलें आसा 100 करोड वर्ष म्हगेलें आयुश्य अशी टूल रितीन हांव संतृप्त जावन आसा हांव कसो तुगेलें मागचें म्हाका कसो कमी आसा म्हणून जाल्यार म्हगेल्या मनांत एक सान इच्छा आसा ती कसो की म्हळ्यार म्हगेलो अम्मा कायम तुगेली पूजा करता तुका गोत आसा जाल्यार आत्तां तुगेले पुजे खातीर हो कैलासूच हांव लंकेक घेवन वचका म्हूण आसा तेन्ना रावणान तागेल्या अम्माल बद्दल सांगिल्लें ती आयकून ताका ईश्वरा भारी खुश जाता तो म्हणटा अडना रावणा तुगे अम्माक सदैव पूज करता तूं कैलास कसलें घेवन वचचें म्हगेलें आत्मलिंग तुका दिता हे म्हगेलें आत्मलिंग टून म्हणे मना तुली पूर्ण करता हे दिवसान तूं 3 पंत 108 पंत शिवपंचाक्षरी सांगून जर जप केले बा आनी रुद्राभिषेक केला बा हाका तेन्ना तांगे टू मना तुली इच्छा पूर्ण जाता अशी जर सतत 3 वर्ष जर कोण केले बा त्यांनी म्हगेल्यान तूं लीन जातात हे पळयल्यारच ओट्टू केले पाप होता हे आशिर कडेन मरण येना ओट्टू मनात तुले इच्छा पूर्ण जावन ते आरोग्य आयुष्य हाजी वृद्धी जाता म्हूण सांगता रावणाक खुशी जाता अडना दी म्हणटा तेन्ना ईश्वर म्हणटा हांव तुवें हें दिता जाल्यार एक कंडिशन हे म्हगेलें आत्मलिंग तुवें खंय रस्त्यार दवरचें ना सीदा लंकेक घेवन वचका जर हे तूं खंय भुंयचेर दवरलें बा ते थंयच्यान सीदा पाताळ लोकांचें पावता तुका आनी तें हालोवचें जायना पडना म्हणटा आनी घेवन वता हे उट्टू खबर नारदाक कळटा नारद म्हळ्यार त्रिलोक संचार न्हय तो ते उट्टू पळोवन येता अरे रे रे हे समजलें ना बाबा तूं एडवर्डशी जाल्यार पळय म्हणून उडले वचून इंद्रा सांगता अरे मरे पळय अशें जालें थंय कैलासान तूं रावण
ईश्वर आत्मलिंग घेऊन गेला म्हणता. त्याने इंद्राक आपल्या जे कसं गंडांतर राहिलंय म्हणून कळता. तर कुठले ब्रह्माने वचून सांगता. ब्रह्माक कसं कर का म्हणून कळणार की त्यामुळे ईश्वरान आत्मलिंग देऊन दिलाय. ब्रह्म इंद्राक देवतला कावटो घेऊन क्षीरसागराक विष्णूक मिळच्या होता. विष्णू आणि लक्ष्मी उरतात नव्हे तांगेला वचून ब्रह्म सांगता द्याली लोटो प्रकार. त्यांना विष्णू म्हणता वाटणार कसं करचे त्यांना हो म्हणता ब्रह्म. देवा हाक तू आत्ताच कसं म्हण कर का उपाय येऊन ना गेला रे मुखार तू रामावतार घेऊन ते रावण आले. रावणा मार्च कशी तुवें आनीक हे 33 कोटी देवत लोक ताका बंधनांत आसात नव्हे तांकां सोडच कशी तुवें. ते मुखार तुका अगदीची त्रास जातालो करच्याक आत्ता ताका कसं पण कर का म्हण संदर्भ सोडवून सांगता विष्णू. त्याने विष्णू राग सायता पट्टू लोक कोण न्हू कैलास वताचे. कैलास वचक ईश्वर विष्णूक ब्रह्माक पळोवन खुशी येता तांकां अब्बीप मारणे आपल्याला आनंद व्यक्त करता. तेन्ना विष्णू म्हणता ईश्वरा कसले दिले ते रावणाक आत्मलिंग म्हणून विचारता. तेन्ना ईश्वर सांगता रावणान केले तपश्चर्य आणि पैदून लास्ट पासून ताणें कसं कसं केलंय फोटो सांग. आनी आता गेले हा भक्ती मस्त खुश जालो. ताण मागीर प्राणलिंग रे एका हे पार्वती कधी म्हणे बा तरी बी हांव दिवन सोडता आशिल्लो म्हणता. ईश्वर म्हणे भोळा शंकर न्हय विष्णू ईश्वरा सांगतात. विष्णू ईश्वरा सांगता दिल खंय प्राणलिंग तेला हाज्या मुखार कितले आमकां त्रास आसा गो तशें तुका तो तरी हे जगाकाची कंटक सजावन आसा. आतां हाज्यान तो आनीक मस्त त्रास जाला लोकांक म्हूण सांगता. आनी ताका दिवन कितलो वेळ जालो म्हूण विचारता. ईश्वर म्हणटा 5 तास जाले म्हणटा. विष्णू सर्वांतर्यामी न्हय तशी एक मनान तो विचार करता आनी एक नमुन्यान प्लॅन करता. आपल्या सुदर्शन चक्र सूर्याक आड करून सोडता. आनी नारद आपण सांगता तूं वचून फुडले रावणा भरशीक स्नेहपणे उलोवच्या सूर कर आनी लंकाक वचनाशी पळोवन घे. आतां हांव सुदर्शन चक्र सोडलें देखून सूर्याक काळो केल्यावर जाला. ताज्यान कसं की म्हळ्यार सांजशी दिसता वातावरण नटच. तेन्ना तूं ताका कसं सांगता की म्हळ्यार अथवा प्रदोष टायम स्नान न्हांव घेवन संध्यानी कर का म्हूण सांगा. आनी कशी पण कर थंय उलयता रावेशी म्हणटा. कुठले नारद वता अदृश्यान तांच्या हांगर का गणपती कापयता विष्णू आनी म्हणटा पळयलो विघ्नेश्वरा हे रावणान हडपण केन्ना तो तूं गेले आराधन करना तुगेले बाप्पाक मात्र ताणें पूज करची. आनी आतां बी तशी कोणाक कळनाशिची तुगेले बाप्पाक घेवन ना मोडी घालून घेवन तागेले प्राणलिंग घेवन गेला. हाज्या जगाकच कंटक आसा. आतां तूं कसं करता की म्हणून एक सान चल्ल जेवका तुवें आनी रावणान आशिल्ले कडेन वच. तुगेले बाप्पान ताका सांगलें तें प्राणलिंग खंयच भुंयचेर दवरचें ना म्हूण सांगलें. आतां सूर्य अस्त येता आशिल्ल्या बरी हांव सुदर्शन चक्र सोडून घेवन दवरलें. तूं वचून घेवन थंय फिरता वची कसं लांकड विणता आसल्या बरें नाही थंय कसकी बीन इथं आशिल्ल्यावर कोण दाखय. तेन्ना रावणाक कशें की सांजेर ताणें संध्यावंदन आनी करता न्हय तें लिंग कोणाला हातांत ताणें दिवंक येता. तूं कशी पण कर ताका मन तुगेलें की विश्वास करो तशें कर आनी ताणें तें प्राणलिंग तुगेल्या हातांत दिलें तेन्ना तूं तें कशी पण कर नेला उंचेर जावन सोडा म्हूण सांगता. गणपती म्हणता गणपती बी मात तेन्ना हुशार न्हय तो कसं करता की म्हळ्यार सांजचेल्या रूप घेवन वता वता तसा. गणपती पासून पयलींच नारद थंय गेलोच न्हय मुखारी रावणा मेळच्याक तागे भशेन गप्प मारचे सुरू करता. रावण ताका सांगता आपण कैलासा गेले तांकां सांगले कितें तेवटें सांगता नारदाक. पण हो नारद म्हणटा म्हाका तें प्राणलिंग दाखय म्हणटा. जाल्यार हागेचेर ताका विश्वास ना रावणाक चड तो दुर्चान दाखयता. नारद ताका सांगता तूं गत आसा रावणा हे प्राणलिंग खंयचे कशें म्हणून घेवन मागशी 2 नमुन्याचे परबळाचे द्रव्य खाली एक
ढग ब्रह्मांडांत पडिले तेन्ना थंय बेटे कायले त्रिमूर्त्य ताका मारतात आनी तागेले मेद तांणी स्विकार करतात आनी ताचे शिंगाले आशिल्ले 3 लिंग उरतात ते 3 लिंग 3 लोक काण घेतात ब्रह्मा विष्णू महेश्वर तूं हाडिल्ले तेच लिंग त्यांनी ते लिंग आमगे प्राणलिंग म्हणून ताचे स्वीकार केल्लो तेन्ना म्हणून सांगता तूं आयकून जाल्यार रावण म्हणटा पुरा तूं सांगता आशिल्लें म्हाका तूं वेळ ना आयकुच्याक म्हाका वॉलंकी वचच्या वेळ येता म्हूण वचच्या भायर जाता ते नारद कसं म्हणलें अरे रे सांज जाली मरे आतां आमी संध्या कर का संधी करच्या वचना जाल्यार रे संध्या दोश आमकां लागता संधी कर नाशिल्ले म्हणून आपण संधी करच्या गेल्यावर वता थंय एक न्हंय तितले घड भितर एक ब्राह्मण चालू सकून न्हू गणपती थंय फिरता उरता मागशी मुखार खंय लाकडाचे तुकडे इतल्या वर्षे खंय हांगा ते पळयल्या वर्षे करता उरता आतां संधी करता वचचें जाणा न्हय कसं करचें म्हण रावण अशी तशी पळयता थंय कोणी पयन दिसना जरा मुखार वचचे गणपती ताका दिसता कसं करचें हांवें हे चल्यार तदी बाबे फोन टिकीट कितें बी गत ना दिसता जाल्यार बी ताका आपयता ए जाल्यार हांगे रे म्हणटा ते हो भिल्ल्यावर कोण थंयच्या वता कोणा गणपती तेणे रावण म्हणटा हांगे अरे पा हांव तुका कसं करना तूं कोण तुका रामबाब कोण म्हणून विचारता तेन्ना हो चल म्हणटा तो ईश्वरूच म्हगेल बाप्पा आनी उमा म्हगेल अम्मा सांग म्हगेल हात सोडात तुमी म्हाका वच्चेच घराक आनी म्हाका मस्त भूक लागल्या म्हणून एक तागेले पोटलें ताचे लाड्डे घेवन खावच्या सुरू करता तेन्ना रावण खरें म्हण लागता आनी केन्ना मस्त गरीब लोक हांकां सूख म्हळ्यार वच नाशें दिसता म्हणून आनी म्हणटा पळय चेडा तूं जर आमगेले लंकेक आयले रे म्हगेले थंय देवस्थान न्ही आसाची थंय एक देवस्थान तूं पूज करून खुशीन वयता म्हणटा तेन्ना चल म्हणटा नाका नाका आतां तर म्हाका मस्त भूक लागल्या म्हण परत आनी म्हणटा तो बसताय पळय रावणा थंय तरी विश्वास सो बसता तो कसो म्हणटा म्हाका एक उपकार करता रे चेडा आतां सांज जाल्या न्हय म्हाका संधी करून घेवन येवका हांव पसून मागीर हाता आशिल्लें लिंग तुजें धरून येत तुवें जाल्यार सकला उडत दवरचें ना तुवें म्हणटा तेन्ना गणपती कसो म्हणटा ए म्हाका मागीर त्रास दिवं नाका आनी तुका तें लिंग जरा व्हड आशिल्लें मस्त वज्ज आशिल्ल्यावर दिसता मागीर असलो तो काम जायना पा पूण थंयच्या उठून गेल्यावर करता तेन्ना रावण परत हात धरून घेवन ताका मस्त मोग मोग केल्यावर करता ताका समजूत घालून सांगता आळे हे जड बीड ना रापा अगूर आसा तू जरा धरून घेन राबा हांव येता एक 5 मिनट भितर पावता हांगा 5 मिनट पुस्तक धरचें ना इतलें बी सांगना तूं हे लिंग धरून राबता उठता म्हूण सांगता तेन्ना हो कसो म्हणटा हांवें घेता लिंग जाल्यार हांव 3 पण तुका आपयता हांव 3 पण तापोवपास तूं आयलें अडना नाजाल्यार हांव सकला दवरून सोडचें लिंग तशें जरा वज्जी बी आसा म्हणटा हातान घेवन तेन्ना रावणा वटर ताणें धरका ना तें लिंग म्हूण सांगून त्या हातान तें लिंग दिवन येता न्हंयतल्यान वता संधी करच्या म्हूण हात पांय धुवन आतां गणपतीक विष्णू सांगिल्लें काम जालें कसो न्हय ईश्वर लिंग ताणें हातान घेतलें हांव कसो करता रावणान अर्घ्य दिवका म्हूण हातान तूं उदक घेवन राबिल ताणें एक पंत आपयता तेन्ना रावणा उलोवचें जायना न्हय तो हात अशें दाव हात वयर करून येता म्हणून ताका सनाव करता परत लगेच आनीक पंत धरचो तेन्ना तो ध्याना बशिल्लो उरता तेन्ना बी ताका येवचें जायना कडेक 2 सेकंद आनी परत गणपती हड्डान आपयता ताका हांवें संधी जालेली उरना येवचें शकना तेन्ना पासून हांव गणपती कसो करता की म्हळ्यार ते ईश्वर आत्मलिंग थंय दवरून सोडता नेलार ताणें दवरलें रावण लगेच येता पडोवच्या ताका राग येवन येता हांव तुका कसो सांगलें तुका कसो केलें रे म्हूण ताका मारता एक कुट्टी मारता ते मारचे काय हो गणपती दूख जात न्हय अशें लोळटा नेल्यार जेव्हा रावण तागेलें ताका लक्ष दिना ते लिंग घेवन आपल्या 20 हातान घेवन
अशें हालोवचें वता ते हालोवचें ते पाताळा देवन घेताले खाली वयर थोड्याचे कलिंगाचे बाग आसा तेन्ना तो हातान दोन अशें घुंडावन तांचे पळयता कशें केल्यार ते हालना ताणें ताका मस्त बेजार येवन तो लंकेक वता खाली हातानाच गेल्यार ताणें तें लिंग काडटा आसतना काडका म्हूण गे न्हू ताणें मस्त बल घालूं न्हय म्हूण ताका महाबळेश्वर म्हूण नांव दिता आनी अशी हातान तिरपून तांचे पळयत न्हय तो तेन्ना ते लिंगा आकार गायेची कान्नावर येता ताका तशें जावन ताका थंय ते ईश्वरलिंग आशिल्ल्या जाग्याक गोकर्ण म्हणून नांव पडटा कळत थोड्या वर्सां नंतर परत रावण थंय येवन ते ईश्वराक आराधन करून ताका जाय आशिल्ले लोटोचे मेळोवन घेवन वता थंयच्यान तसले पवित्र क्षेत्रांत आमगेले श्रीपाद श्री वल्लभ स्वामी येताच आनी थंय थोडे वर्स उरून घेवन तांगेले की शिक्षत्व घेवचे आयिल्ले लोकांक कोटोवचे शिष्यत्व दिवन घे धर्मबोधी करून घे तांगेल्या आंगान तुका दैवभक्ती जागृत जावं तशें करून घे लोकांले उद्धार करतात.